रामदास आठवलेन एसटी समाजाक गोयात राजकीय आरक्षण दिवप शक्य ना अशें म्हणून समाजाचो अपमान केला अशें म्हणत आम आदमी पक्षान निषेध केला। रामदास आठवलेची ढाल करत बहुजन समाजात फूट घालपाचो भाजपान यत्न चलयला। बहुजन समाजातल्या सगळ्या घटकांनी एकठांय येत निषेध करचो अशेंय आपान मागला। सरकारान तशेंच मुख्यमंत्र्यान एसटी समाजाच्या रिझर्वेशनाचो विषय क्लियर करचो अशेंय आम आदमी पक्षाचो एसटी मोर्चाचे अध्यक्ष अनिल गावकार तशेंच आप फुडारी रामराव वाघान उलयतना सांगले। आयकात ताणी एसटी समाजाचे बद्दल ज्यो कितें मागणी केल्यो ताका आमचोय तेंको आसा, पूण त्यो करतना अचानक ते एसटी समाजाच्या बद्दल ताणी जे एक आपले अज्ञान दाखयले आनी एक अपमान करपा सारक्यो गोश्टी उलोवन तांकां रिझर्वेशनाची गरजूच ना, तांकां मेळचेच ना अशी जी स्टेटमेंट केली ती पळोवन काल गोंयचो एसटी समाज त्याच बरोबर ओबीसी आनी एससी समाजातले लोक म्हाका दिसता खूब धळे आनी रोखडोच ताजो हें जावन इफेक्ट जावन ताणें आपले स्टेटमेंट फाटीं घेतले। रोखडेच ताणें हांगा गोंयांतूच स्टेटमेंट फाटीं घेतली म्हणून आमी तांचें स्वागत करतात, पूण अशें उलयतना एक सेन्सिटिविटी जी आसता आनी खास करून एक सामाजीक आनी न्याय मंत्री जे आसा ताजी जी सेन्सिटिविटी आसता ती म्हाका दिसता तांणी पाळ्ळी ना। हरशीं ते लोकसभेनूय अशेंच उलयतात, विधानसभेनूय तांचें उलोवप कविता करप कोटयो करप हें तांचें चालूच आसता आनी सिरियसनेस म्हणटा अशें कांय ना। पूण काल तांणी जी गोश्ट केली तातूंतलो सिरियसनेस आमकां दिसलो की घडये खंय तरी आयज भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आपूण स्वता हें सांगूंक सोदिना की एसटी समाजाक आमी रिझर्वेशन दिवची ना, कित्याक ताचें तांकां दिसता तांचेर कितें तरी परिणाम जातले। हें तांणी आज रामदास आठवले हांच्या स्वरुपान एका दलीत नेत्याच्या स्वरुपान हे गोश्टी म्हाका दिसता उलयल्यो आनी ताजो इफेक्ट कितें जातलो ते पळयले आनी रोखडेच ते फाटीं घेवपाक लायले। अशे तरेन समाजा मदीं फूट पाडपाचो हो भारतीय जनता पक्षाचो हो जो प्रयत्न आसा तो आमी सगळ्यांनी वळखुपा जाय आनी ताकाच लागून ओबीसी एससी एसटी ह्या सगळ्या बहुजन समाजातल्या लोकांनी म्हाका दिसता एकठांय जावन ह्या गोश्टीचो विरोध करपा जाय। तांकां सांगपाक सोदता की येणारे जे आमचे सरकार तांचे सरकार जें आसा ते सरकारान तेणे असो विशय मांडचो की गोंयच्या एसटी समाजाक लागून कमीत कमी 4 रिजर्व पोस्ट ताणें थंय सरकारान डिमांड करचे आनी ते 2024 पयलीं ताणें ते हांगा घेवपाक सरकाराक बाध्य करचें आनी त्याच बरोबर ही जी तेणी मिस्टेक केल्या ती मिस्टेकीची भरपाई ताणें करची अशें म्हाका दिसता। आनी जे हांव त्याच बरोबर आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या वतीन हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाकूय सांगपाक सोदता की अशा प्रकारचे वक्तव्य करपाक तांकां तांचेर कंट्रोल दवरात आनी त्याच बरोबर हे जे फूट घालपाचो प्रयत्न जो आसा तो बंद करपाक जाय। आनी दुसरें म्हणजे जे असेंब्लीन आमच्या सीएमान एश्युरन्स दिल्ले की ऑल पार्टी डेलिगेशन सेंट्रलाक व्हरून हो विशय जो आसा रिझर्वेशनाचो गोंयच्या एसटी बांधवाच्या रिझर्वेशनाचो विशय जो आसा तो म्हणजे वन्स फॉर ऑल क्लियर करचो। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, नितीक्षा गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।